I got this message. The Ramtole residents have filed a complaint against me, claiming that the house in which I stay in Korsve is illegal, that I don't have construction license, that I don't have all the necessary permissions, including conversions and all. First thing, before I answer that, I want to tell you one thing, that this complaint, I feel sad that the Ramtole villagers have been used or misused into making any complaint against me or anyone. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. The whole thing stems with one man called Amar Mandrekar. This Amar Mandrekar was a PA of Glenn Thiclo. Glenn Thiclo had, I'm told, had even thrown him out. Parikar was the one who exposed him at that time and he was thrown out. This man, I helped him in when he needed help, but his choice was to go back to Glenn Thiclo, and I have no enmity against him. But what happened was, if you remember, there was that Pomburpa matter where that illegal construction was going on. I supported the villagers and I stood with the villagers and I ensured that that work was stopped. Now because we did it, afterwards I came to know that he was a contractor of this. And because he was the contractor, he decided to take revenge. And the revenge was this. Now, Ramtole villagers, why are they upset from the Wado of Ramtole? Because there is an MRF shed issue. And I have not spoken about that issue for one simple reason. That matters between the Panchayat and the High Court which is going on. And MLA doesn't fall into it. When the Panchayat was to fall into problem, I had given my land to be used for putting up an MRF shed. So that's the only time I helped the Panchayat, but I'm not building MRF shed, nor I have got any interest in MRF shed. So that was purely a decision by the Panchayat and the High Court. And the Panchayat apparently asked the Comunidad for the land which the Comunidad gave. In response to this, a big meeting was held where this Amar Mandrekar did a video presentation and a slide presentation claiming my house was illegal. Now he has hidden in the background and he has got the poor villagers to file the complaint. I have nothing against the villagers. I want to say one thing, that my house and my compound wall have been built more than 10 years back with all due permissions of the Panchayat, health, conversion sanat, everything obtained, and as and when the Panchayat issues me a notice, I will give a reply, refute these allegations and prove that there is nothing illegal which has been done. I also know one more thing, that one of these functionaries of the BJP who stays in Korsve applied for documents under RTI of my house and my compound wall, got all the documents, and now he has been part of this movement also with the Ramtole villagers. Now if he suppresses it from them and does not show them, I feel sad for these people who have filed this complaint. I can actually take them to task, but I'm not revengeful and I don't intend taking revenge. I look at broader things, I have better things to do, so I will file my reply. After having documents, you don't show it to them, you mislead them, you get them to file a complaint. That is completely wrong, and I think that this Amar Mandrekar is misleading the people, the poor villagers. I think Amar Mandrekar is causing them stress. Amar Mandrekar has caused all the tension which they are facing right now. And I think that final blame will be at his doorstep, whatever may. वो कितें आसतालो आपूण वो आदवोगाद आनी आपूण हे जालो व्हडलो जालो म्हणून हेंची सगळी सत्या जाली हितून आमचो आतां मिनिस्टर हो आहा प्रमोद सावंत तेणी पावनी एक्शन घेवन आमकां सगळी हें करूंक आसली कितें बोगो जालां कितें ना आतां 1.5 म्हयनो जावन येयलो हेची कांयच एक्शन घेयना म्हणजे हो मुख्यमंत्री कसलो तर हां ह्या हितून जाणा ह्या मंत्र्यांचे तरी कितें तरी आहा आनी हितून देवूळ मोडूंक सोदता हे कितें जालें हे आरबायचें हें जालें राज्य जालें हें जालें आदले पुर्तुगेज टायमाची सत्या जाली आनी हितून ब्रिटीश टायमाची ही अशें जालें हांगा ही पंचायत आसली थंयसर वोड आसलो थंय खापरी आसले थंय पाखले आसले ते पाहून आमी पयल्यात
आणि हे आता हे करतात न्हू, तितून हिंदू राज्य म्हणटात न्हू, ह्या हिंदू राज्य हे कोंकणीचेरूच कशें बसता, क्रिस्तांवांचेर कशें बसना? हितून हे सगळे भेजे आहात. स्टार्टिंगाक MRF शेड पंचायतीन घातली आमचे मोसुंडे कडेन खोर्जुया, सर्वे नंबर 28/1 अनंत कामतीची प्रॉपर्टी. जेन्ना हांव डॉक्युमेंट काडले सगळे, आमकां पयलें खबर ना कोणाचें कितें तें, आमी ओगी आसले, आमची ऑब्जेक्शनां आसलीं थंय घालपाक. मोसुंडी म्हणटकूच खूब हें. जेन्ना डॉक्युमेंट काडले ते जाग्यार घालपाक NOC कार्लोस फरेरा हेणी दिल्या, कार्लोस आल्वारीस फरेरा हेणी. आनी जेन्ना डॉक्युमेंट घाल जागो तेजो न्हूच, NOC तेणी दिल्या. आमी आजून पासून येवंक ना, कित्याक जावं हेजें नांव बश्टें नाका. पूण जेन्ना अती जाता तेन्ना ती म्हाका नांव वयर येतलींच. म्हाजे कडेन प्रूफ आहा, NOC हेणी दिल्या. आय परमीट म्हणटा तो थंय घालपाक, पूण अरे तुजो जागो तरी आसूंक जाय तूं परमीट दिवपाक. जेन्ना पळय हांव हायकोर्टान गेलो, जेन्ना दाखोवन दिलें की हें सामकें ना म्हणून, तेन्ना हायकोर्टान सरपंचाक ऑर्डर दिली जुलयाची 25 तारीख. 4 म्हयन्याच्या भितर तूं दुसरी परमनंट बऱ्या जाग्यार शेड घाल म्हणून दिल्ली. असली नाटकां करूंक दिवंक ना ऑर्डर. तुका बरो जागो पळोवपाचो, ज्या जाग्यार लोकांक त्रास जायना. कायद्यान कितें आहा तें करूंक जाय. डायरेक्ट तूं लायसनां इश्यू करपाक लागून वयतलें आनी खंय MRF शेड म्हणून घालतलें आनी दाखयतलें, तें सामकें न्हू. कायदे कित्याक केल्या त्यो फॉलो करूंक जाय सामके. एक तर तूं लायसनां इश्यू करता, पंचायत बोर्ड ही लायसन इश्यू करता, तेका कायदे खबर आसा सगळे, कशी हें घेवप, एप्रुवल घेवप TCPचें, मागीर हेजें हेल्थाची NOC घेवप, पोल्युशन बोर्डाची NOC घेवप, ती खबर आहा तांकां. तूं खबर आसतना अशें करता म्हणजे तूं मुद्दाम करता आनी लोकांक त्रास करून करता. हेणी ह्या लोकांक त्रासान घातले. हे लोक बाबडे कामा धंद्याचे येयल्ले दिसता, हेका लागून हेंकां कामाच्या घरा रावचें पडटा. हें म्हाजे दृश्टीन तरी हें सामकें न्हू. हें हेंकां सोबाना. जे निवडून येयल्या पळय त्या लोकांक हें करपाक लोक हेंकां मतां मारिना. दुसऱ्या फावटी हेंकां सामकें आमी बुश शिकयतले, येवनी हेंकां दारांनी. तेजे आमी RTI घातलेली. RTI थ्रू आमकां पंचायतीसून लेटर मेळ्ळो. तितून क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा, आमदाराचें घर पळय आसा तें सर्वे नंबर 156/157 आसा. तितून एक रोड एक्सेस दाखयता. रोड एक्सेसान तेणी एक कंपाउंड वॉल बांदला पळय, तो रोड सगळो ब्लॉक केल्लो आसा भितर. हें एक जाल्लें. सेकंडली पंचायतीन ताका एक ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्या. तेजें घर आसा 156/157 आनी हितून सर्वे नंबर जो मेन्शन केल्लो आसा तो 181/5 आनी हाऊस नंबर आहा 95/1 जो आसा दत्ता सावंताच्या नांवार. आनी ही कॉपी गेल्या तुमी मेन्शन करूंक शकता पळय, कॉपी कोणाक गेल्या ती हेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी गेल्या फकत पंचायतींसूनच गेल्या. हें अशें कशें जावंक शकता? तूं आमचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमचे ऑल द कॉन्स्टिट्युशनल रिप्रेझेंटेटिव्ह, आनी आमी बरो म्हणून हाडला. कोणें हाडलो बरो हाडला न्हू. जेन्ना आमी एक्सपेक्ट करता इतले दीस आमी लोकांची मागणी आसा. लोकांची मागणी कितें आसा? हो प्रोजेक्ट तुमी घालूं नाका म्हणून ना. हो प्रोजेक्ट तुमी तुमच्या पंचायतीक मेंबराक, ज्या तुमची पंचायत रिप्रेझेंट आसा तांकां घेवन तुमी डिस्कशन करून हो प्रोजेक्ट तुमी पयस व्हरा. आमी अपोज केला कितें, आमी पयस व्हरा. आमी तेच मागणी केल्ली आसता की हो प्रोजेक्ट खंय पयस व्हरा. डिस्कशन जावन न्हू. लोकांक घ्या. जेन्ना तूं एज रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांक डिस्कशन तुमी इनवॉल्व करा न्हू. लोकांक हे सगळे हेचेर आमदार, गांवचे तुमी लोक आनी पंचायत एक जाण बसनात कितें? पळय आतां पळय, आमी बसन आमी जेन्ना मागणी केल्ली जाल्यार आमची मागणी आसा ती कोणी तरी आयकपाक जाय न्हू. जेन्ना एज अ पंचायत बॉडी सरपंच, आतां डेप्युटी सरपंच आनी ते मेंबर आसा, जर ते आयकून आमी इतले तांकां रिक्वेस्ट केलो, तुमकां तें खबर आसतली इतले आमी इश्यू जाल्ले ते आमी इवन आमी आतां आडोवपाक गेले, ऑब्जेक्शन करपाक गेले, लोक सगळ्यांक काम धंदो आपलो सोडून लोक थंय कितें झगडटा की आमचे लोकांक आमच्या कितें जाणटे पंडाचे धन दौलत आसा म्हणून आमी झगडटा. आमकां सगळे लोकांक दिसवडो काम करून वचपाक जाय. पूण तरी आमी खंय आमकां देवा कडेन नाका. जे आमचे सेंटिमेंट देवा कडेन आमचे जुळलेले आसा, क्लियर मेन्शन करता, जे आमचे सेंटिमेंट देवा कडेन जुळले आसा, फाल्यां आमकां थंय घाण येतली म्हणून आमी तो प्रोजेक्ट आमी ओपोज करता. आनी वॉटर पॉल्युशन जावन लोकांक त्रास जातले. फाल्यां सगळ्यो बांयो आसा, इंटरलिंक आसा, ते व्हाळाक लिंक आसा बांयो, ते आमी इवन सगळ्यात म्हणजे खूब फावटी आमी मेन्शन केलें आसा की बांयो आसता ते लोकांक त्रास जातले, कितें आसतलें. एक तरी पॉयंट आमचो 1-1.5 म्हयन्याक तुमी आयकचो आनी लोकां कडेन पळय जे तुमकां कोण मिसगायड करता, हांव म्हणून शकना तुमकां कोण मिसगायड करता आनी कोण आनी कितें सांगता तेंच्या तुमी बळीक पडो नाका. ते आतां एक सरपंच सांगता कितें 2 पॉयंट मिक्स करूं नाका. 2 इश्यू तुमी मिक्स करूं नाका. पूण हो कळटा आतां ऑलमोस्ट आतां आमची जे लोकल आसा 3 जनरेशनां थंय आमी रावल्यात. नाताचे लगीन सुद्दां लोक गेल्ले आसा. जाणटे आसा, जाणट्यांक खबर आसा तेंच्यांनी कसो घाम गळोवन ही घरां उबार केल्लीं आसता. थंय आदीं सगळीं खडपां आसली, रोड नासलो सारको, लोकांनी घरां म्हणजे गरीब आपले घरां ना म्हणून घरां बांदलेलीं आसा. आनी ऑलमोस्ट 40-45 इयर्स लोक रावल्लो आसा. थोडी 30 इयर्स आसा, मिनिमम 30 इयर्स, मॅक्झिमम 44 इयर्स लोक रावता थंय. आनी तुमी आतां सांगता कितें घरां इल्लिगल. इतल्या वर्सां जालीं आमकां खंयचेच कोमुनिदादीन आमकां थंय
केन्ना आमकां त्रास करूंक ना, येयल्ले आसा. पूण आमकां म्हणजे आतां म्हणटले. पूण आतां हो कितें फक्त हो तो इश्यू आहा कितें आमी गार्बेज ओपोज करता म्हणून आमचो हो रिवेंज घेता का पॉयंट येता. आनी फाटल्या दिसांनी सांगलेलो तुमकां, जर तूं गरीब लोकांक स्वतायताय जाल्यार तुजेर जेन्ना कंप्लेन येतले ना तुका कशें फील जातलें. आयज इतके दीस तुवें स्टेटमेंट दिवंक ना, आयज तूं असेंब्ली भायर येवन स्टेटमेंट दिलें. कित्याक दिलें? कित्याक आयज तुजें थंय नांव येयलें म्हणून एडवोकेट कालदुसा. म्हणजे तुजो खंय तरी पर्सनल इगो हर्ट जालो. जे इतके वर्साचें तुजें नांव आहा हायकोर्ट एडवोकेट म्हणून, तें खंय तरी तुजें हें जालें. आयज मातशें तुका हें जालें. अरे जेन्ना तुज्या नांवाचें जेन्ना तूं चिंतताय, जेन्ना ह्या गरीब लोकांचें चिंत, तेंची भावना चिंत, हिंदू धर्माचे जे देवळार पळय जे हें आसा पळय ते भावनेचें चिंत, आनी मागीर तूं वतल्ले स्टेटमेंट कर. कंप्लेन येयली म्हणून आपूच जावन स्टेटमेंट करूं नाका. आमच्या अध्यक्षान प्रॉपर चॅनलाकसून लेटर केल्लें. हांवें इतके दीस कित्याक सांगूंक नासलें? कित्याक तो म्हणटलो आसलो 8 दीस जाले, 10 दीस जाले लेटर, आपल्याक टायम जाय. म्हटल्यार आतां गेले 22 डिसेंबर, जानेवारी आनी आतां फेब्रुवारी, ऑलमोस्ट 1.5 म्हयन्या वयर जाले. तुका अजून तूं रिप्लाय करूंक ना. सो तुजे कडेन कसलो एक्सक्यूज आहा? आनी आमी तुजे कडेन खंयच्या कायद्यान वयतले? आनी तुवें पर्सनली थंयसर हें दिलंय, स्टेटमेंट दिलंय की हे जे सगळे आहा पळय ते पॉलिटिकल आनी हें करता म्हणून, आमचे रिलिजियस हें करता म्हणून. अरे हितून तशें कांयच ना. रिलिजियस करतलेच न्हू, आमच्या देवळाची भावना हर्ट जाता मरे, आमचे सेंटिमेंट हर्ट जाता. हांव तुमकां ह्या जाणट्यांक तुमी विचारूंक शकता. हांवें तांकां फुलयल्या काय ते म्हाजे कडेन येयल्या की बाबा आमकां हितून हेल्प कर म्हणून. आतां एक समाजान कितें आसता, कोणाक थोडी जाणीव आसता, तो तर एक जाणट्या मनशाक, गरीब मनशाक तर हेल्प करता. पूण देवस्थानाक लागून तर हांव झगडटां. एज अ हिंदू हांव तर आयज महाजन म्हणून त्या देवस्थानाक जर झगडना जाल्यार म्हाजो हिंदू म्हणून रावन फायदो कितें? जर तर हांव एक हिंदू म्हाज्या देवस्थानाक, म्हाज्या कम्युनिटीक झगडटां जाल्यार हेचो मतलब हांव हांकां फुलयता अशें ना. आयज तुमी खंयच्या देवस्थानान तर पळयतलीं, भगवतीचें जावं किटला जावं कितेंय जावं, कसल्या कार्यक्रमाक ही जी रामत्यांतली महिला मंडळ आहा न्हू ती पयलीं फुडें आसतली, रांदपाक जावं कसल्या कार्याक. आनी आयज जेन्ना तेंच्याच देवस्थानाचेर आनी आमच्या पुर्वजांच्या देवस्थानाचेर जेन्ना संकट येता तेन्ना कोणी कोणाक फुलोवपाचें नाका. सो आमदारान न्हू हो स्टेटमेंट केला पळय, आय टेक इट ऑन टास्क. हांव भियाना, यू टेक मी ऑन टास्क. हांव भियाना. तूं ज्यो धमक्यो दिता पळय ते आनी कोणाक दी, कळ्ळें? आनी तो म्हणटा पळय अशें तशें तशें लिगल आसा, कोर्टान आसा तें. लेट कोर्ट प्रूव वॉट इज लिगल इलिगल. फाल्यां कोर्टान कितें प्रूफ जाता तें आमी एक्सेप्ट करतले. बट तरी सांगता ही जी घाण आसा ही म्हाजें म्हणणें न्हू, ह्या महाजनाचें. हें पळय हेका आतां काय न्हू म्हटल्यार 70 वर्साचो महाजन हो, आयज ताका 70 वर्सां जालीं. तो 4 किलो मनीस म्हणटा ही घाण आमकां नाका. ही 60-70 वर्साची जी बायलां आहा, दादले आहा पळय ते ऑब्जेक्ट करता. आमच्या देवळाकडे एमआरएस शेड नाका, इतलेच फुलोवपाचे ना. आनी आमी सगळे महाजनांक एकठांय केले, फकत देवळाक लागून आमी ओपोज केला की थंयसर 300 मिटरा भितर त्या पयलीं आसा म्हणून शेड नाका म्हणला. आनी हो एक प्रश्न असो बी आसा की आमकां आयज पासून आय थिंक 45-50 इयर्स जाले कुमलीदिनी केन्नाच आमकां येवन अशें प्रॉब्लम करूंक ना की हें कर ते कर ते कर. एक्चुअली हांव सांगता कुमलीच्या अध्यक्षान म्हाका स्वता येवन सांगलेलें की तुमी सुशांतान रावा, आमी तुमकां कांय ना प्रॉब्लम म्हणून. म्हाका स्वता सांगला आनी आयज पासून तो बरो उलयता आमच्या वांगडा. फकत आतां कितें जाला खबर आहा, मेन प्रॉब्लम म्हणजे आतां हें मातशें कितें आहा, मातशें भडकयला म्हणून तो भडकयला. एक्चुअली दॅट इज गूड पर्सन, तो एकदम बेस्ट मनीस, हेल्पफूल मनीस. तेणी स्वता सांगलेलें आहा आमकां. म्हाका सांगला तेणी स्वता गेल्या एक 8 म्हयन्या पयलीं म्हाका तेणी स्वता म्हाज्या खांदार हात दवरून म्हाज्या घरा कडेन येवन सांगला तेणी तुमी सुशांतान रावा म्हणून. आमी तुमकां कांय टेन्शन ना. फकत इतलें सांगला की आनी कितें तुमी वाडोव नाका, कश्टाचेर कांय करनाका, आमी स्वता तुमकां घर दिता सांगला तेणी तुमच्या नांवार करून. आमचो मेलविनान आमचो कुमलीदाचो अध्यक्ष. कुमलीदात प्रॉपर्टी खूब आसा, अशें पळोवपाक गेल्यार खूब आसा. आमकां कितें ही शेड आहा ती पयस व्हरा लोकां कडल्यान, आनी देवळां बिवळां कितें आसा पळय तेच्या कडल्यान पयस व्हरा. आतां फाटल्या दिसांनी खोर्ज्यां जाल्ली पळय तेन्ना तेंच्यांनी मुसोंडे कडेन घातली आनी खंय लोकांक त्रास करपाकूच लागून हें करता. आतां हें तेंच्यांनी आतां आमी म्हणटा कितें हायकोर्टाचो तुमकां हें आसा न्हू, आमकां खबर आसा तें कितें कितें आतां. पूण तुमी कितें लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तुमी करा. लोकांक घेवन आसतना तुमी लोकांक फोंडान घालून तुमी हें सगळें करता. सांगपाचें म्हणजे आमदार सद्या रामतळे गांवा वांगडा ना, कांयच ना. तो वयल्यान लोकांक सांगता आमी फोटींग आमी पॉलिटिक्स करता, कम्युनल करता, हें करता तें करता म्हणून. आख्या लोकांक तो हें करता. आतां तेणी सगळ्यांक घेवन मिटिंगे घेवपाक वयता तो. अरे लोकांची मिटिंगे घेवपाक कळटा. ह्यो येदो व्हडलो मुद्दो आहा मरे. एक कितें सांग 3-4 म्हयने जाले झगडटा ह्या खातीर.
तुम्ही एकदा तरी येवन विचारला तेच्या वांगडा भोंवपी आहात ते आमकां सगळे वळखतात, जावं तेंच्यांनी आमकां येवन सरा वांगडा तुमी मेळा कितें करा अशें तरी सांगलां आमकां, कांयच ना, अशें काय जावंक ना, कांयच जावंक ना तेंच्यांनी. आनी सरपंच आहा तो उलटो आमचेरूच हें करता, आतां कॉंग्रेसीक ते प्रेशर करतात, तुमी हें करा, तेंकां नोटीसी करा, हें करा, तें सगळं करा म्हणून, तेंची घरां मोडया, लायटीचे फाल्यां काल ते आतां डिपार्टमेंटान विदावट नोटीस येयल्लेले, जेन्ना तेंकां आमी विचारले पळय तेन्ना ते म्हणपाक लागले आमी फाल्यां येता म्हणून. न्हयची नासतना सगळें करता न्ही, तेंचेरूय म्हणून एक प्रेशर घालता ते, आनी ते सांगता डिपार्टमेंटा वाले येयन धाडला म्हणून आमकां. ती पंचायत आसा तेचीच आहा न्हू आतां, अशें ना की पंचायत दुसऱ्याची आनी तो MLA दुसरो, पंचायत दुसरो आनी MLA तोच न्हू. आणि कालूय आमच्या आमदारान स्टेटमेंट केला की MLA जो आसा ते 5 वर्सांक आसा आणि ऑफिसर जे आसा ते रिटायर जायसर आसा म्हणून अशें काल स्टेटमेंट केल्लें आसा. आनी पळय तेन्ना आमी व्हिडिओन गेल्ले पळय तेन्ना व्हिडिओ सांगता आमकां तुमकां आमदाराचो आमचो हेवटेन सुरी लायला आनी तुमी हेवटेन सुरी लायला, हे हेका प्रेस करता अशें जालें ना. ऑफिसरूच सांगता आमकां आमदारान प्रेस केला म्हणून, तेंकां प्रेस करून थेयलेलो आसा तेका लागून तेंच्यान आयज सायनी मारल्या तेंचेर आनी तेंकां लायसनां दिल्या. हे आतां कितें जालां तेंचेर दबाव घालतात ऑफिसरांचेर की तुमी दिया, फाटल्यान आमी या कितें पळोवपाक जाय ते, आनी तुमी इलिगलिटी सगळे लोकांक तुमी आतां हालदोनच्या हें करून थेयल्यान मरे, एक तुमी जागा घेवंक ना हालदोनान अजून एक, सगळ्याक वचत थंयचं कन्स्ट्रक्शन थंय आख्खी बिल्डरांक तुमी मारटून घातल्यान सगळें. आतां आमच्या देवळां सोंपोवंक सोदतात, आतां आमच्या घरांचेर घातल्यान तुमी इतके वर्सां आमी कोंकणीतान आमकां सपोर्ट करतले, आमी सगळें बरें आसलेलें. जेन्ना डिसेंबरांतल्यान हो मुद्दो स्टार्ट जाला पळय तेन्नाच्यान सगळें हें जालें, कोंकणीताचेर म्हणून हेंचे MLAन प्रेशर घालतात ते, तेका लागून आयज कोंकणीताच भायर सरलेली आसा. म्हणजे अखेर खंय तरी तांकां MRF शेड धाडली जायत गांवान, ते म्हणटा कितें आमी करतलेच म्हणटात ते थंयसर, त्या जाग्यार करतले, आमकां त्या जाग्यार करतले म्हणटा, आमकां त्रास जावं कितें जावं म्हणटा ते आमी करतलेच म्हणटात ते. आमदाराचो वच शब्द सगळ्यांनी सायन घेतलेली रे, पयलीं सगळी येयल्ली ना न्हू, पण तेन्ना सांगलें कितें सगळ्यांक विचारलें, वाड्या वयल्यांक विचारल्या उपरांत तेंच्या आमी सांगलें रे आमकां नाका आमकां ते फाटीं सरले, ह्या पयलींची गोश्ट आहा, आनी ही आतां कोणाक खबरूच ना पयलीं, अचानक हें जालें आनी ते आमी दिसलें म्हणून आमी फुडें सरिना, नाल्यार आमी चडची नासली. जेन्ना ग्लॅन सर MLA आसलो पळय तेन्ना ती शेट थंयसर येयल्ली, पूण आमी ओपोज करून ती सराक सांगलें, आमच्या सराक मेळोन अशें आमी सांगलेलें, तेन्ना ती सायटीक सरलेली. आतां ह्यो पोरतून त्याच जाग्याचेर पोरतून आतां घालूंक सोदता, त्या जाग्यार म्हटलें थंयच्यान एक 100 मिटर फुडें घातलें तेंच्यांनी, सारकी देवाक तेकोन म्हटलें 200 मिटराक देवूळ आहा तें. आतां पयलींचे इश्यू काय ना, ती म्हणटा की थंयसल्यान काडा आनीक खंयसर घाला, आमी सगळे जाण हें करता, घाला तुमी आमकां जायत ती हालदोनान आमच्या, मात कितें दुसरे कडेन घाला, लोकांक त्रास जायना पळय, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तुमी करा सगळें कितें करता. पयलींच्या जाग्यार आसली पळय ती आतां स्टॉप केल्या थंयची, पयलीं आमी स्टॉप केल्लेली, ऑब्जेक्शन काडून आमी नाका म्हणून सांगलेलें म्हणून आमदारान आनी पंच मेंबरान फाटीं काडली. आतां परत दुसरो हेचो मुद्दो जाला की हेंच्यांनी रिवेंज घेवपाक लागून हे BJP आनी ते काँग्रेस थंय केला आनी हेंच्यांनी थंयच घालया म्हणून, कित्याक हे BJPचे ते काय कोण हें करचे ना तशें आसा. तुमी फाटीं म्हटलेलें की तुमी एक स्पेसिफाय जागो सोदून काडलो म्हणून न्हू, आमी सगळ्यां कडेन आतां उलयला, तेंच्यांनी आतां सरपंच म्हणटा पळय लोकांक घेवन आपूण हें केलां, लोक